शॉपाचें नांव आसा शॉप रायट लिकर स्टोर. तांचेय आज इस्टर आशिल्ले आनी इतलो भयानक उजो लागला की तांचे आतां कितले एस्टिमेट जाला की आमी सांगपाक शकना. आतां फायर ब्रिगेड ताबडतोब आयली तेंच्यांनी उजो पालयल्लो आसा. सांगपाक सुद्दां म्हाका म्हणल्यार हांव खूब इमोशनल जाल्लो आसा ह्या मोमेंटान. कित्याक कोणाचें अशें नुकसान जावप, हांव हांगाच रावता सायडीन, ती म्हजी शेजारी. आमी सगळे गोगळांतले लोक म्हणल्यार आमी सगळे एकठांय रावपी. जालें कितें आतां उजो लागला आतां म्हणल्यार सरकारांनी तांकां मातशें कितें तरी एक हें दिवचें कळ्ळें तुका न्ही. एक रिप्रेझेंटेटीव म्हणून कोण तरी म्युन्सिपाल्टी किंवा आनी कोण आमदार आसता. बट आयज पळयत जाल्यार कोण ना हांगा. सांगपाक सुद्दां म्हाका दूख दिसता की म्हळ्यार इतलो व्हडलो उजो लागून आतां ते सगळे पावले आसतले सोशल मिडियाचेर, सगळे हाचेर सोशल मिडियाचेर सगळे पावता. पण आतां म्हाका खबर ना कावन्सिलर हांगचे कित्याक येवना ते हांव स्पेशली विचारतलो कावन्सिलराक. हांगा तुमी पळयलां आसतलें कितली घाण जाल्ली आसता ही एरिया. हांगा तो जुडियोचो व्हडलो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स आसा, थंय कितले लोक आसा. आतां थंय वयले लोक तांची कितें आतां, तांगेले ते लोक रावता चुकोन त्यांच्या घरान उजो जर लागिल्लो हेजो रिस्पॉन्सिबल कोण. आनी तो उजो थंय पावला, तांच्या घरानूय पावला, तांचेंय नुकसान त्या सायडीच्या शॉपाचे एसी गेल्या. आनी एक रिप्रेझेंटेटीव म्हणून कोणी तरी आसपा जाय म्हणल्यार जे आतां सो ते आजून म्हणल्यार कोण पावूना. थँक्यू. कॉल दिल्लें 10-17 ओके. हिंगा गोगळान आतां न्यू जुडियो जालो आहा तेजे ऑपोजीट रदलफोर्ड दराय बिल्डींग ओके. ग्राउंड क्लास 3 स्टोरी शॉप रायट म्हणून हिंगा ग्राउंड फ्लोरांतल्या शॉपां होलसेल वायन होलसेल ताका ऊस पेटला म्हणून. सो इमिजिएटली आमची फायर ब्रिगेड आयली आनी तुरंत थंय फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी उजो पालयलो. एक्चुली ग्राउंड क्लास मेजनायन आहा, ते मेजनायनूय तिका वयर भरलेलें आहा, तिका तितलो वयर पळोवंक ना. म्हळ्यार ग्राउंड फ्लोरसान उजो ओरिजिनेट जालो आहा, सगळे ब्लॅक आवट जाला, वयर स्मोकूय गेला आनी सायडीनूय शॉपां आहा ताका. सायडीन तितलो इफेक्ट जावंक ना, वयर रेजिडेन्सीस ती वयर तांकां तितलो इफेक्ट जालो म्हळ्यार स्मोक वयर गेल्लो आहा. आनी भितरल्यान सगळें ब्लॅक आवट आनी सकयल फ्रीज आहा तेजी फ्रिजीकूय पेटला. फ्रिजी म्हाका दिसता चडशी इलेक्ट्रीक शॉर्ट सर्कीट जालें जाल्यार फ्रिजींतल्यान वयतलो ना सायडीनसान वयतलो. सो ओरिजिनल थिंगा चड मेजर वयर पेटला कित्याक वयर कांयच ना. वयर तितलें उजो बस्ती हिटेनूय हें जाल्ली आहा, तेजो स्टॉक आहा वयर. स्टॉक तितलो ना म्हळ्यार स्टॉक आहा, ताकाय उज पेटपाक शकता आसलो तरी आसतना ते वयरी वर जालें आतां तें येवन. आनी हें कॉन्शियस करी जुक्क भितर वचोंक जायना. हें ल्हान आहा शॉप म्हळ्यार कॉन्शियस भितर वचोंक जाय. तरी आसतना तेणी तो भितर वचोन 2 बी सेट घातली तेणी. स्मोक कितलो जाता ताचो स्मोक कितलो जाल्लो कित्याक सगळें इफेक्ट जाल्लो. लोकांचो बोवाळ पडलेलो आसा म्हणून आयकलां हांवें. कितलो लोकां बोवाळ पडलेलो रेजिडेन्सीस आहाय वयर. सो असलें हिंगा शॉपां म्हळ्यार तेका एनओसी म्हाका विचारना की एरिया तेजी बिलो 100 आहा. एरिया बिलो 100 आहा. तेणी सेल्फ डिक्लेरेशन करपाक जाय. तेणी फायराचेर तेणी ओन खूद आपणान घालूंक जाय सेल्फ डिक्लेरेशन करून. जर एनओसी तेजी ना, फायराचेर सेल्फ डिक्लेरेशन करूंक ना आनी तेणी फायर सेफ्टी तेजी कांय दवरलेली ना तेणी. आनी ते म्हणटा ते फ्रिजीक लागलो ते बंद जाल्ले ते नाशिल्ले. सो ते येवन तांकां सांगलां आनी मागीर तें चालू जालें. कित्याक आयज तेंचे होलसेल आयज इस्टराफूय तांकां डिमांड आसता थोडो तेजो. देखून ओपन करून येयल्ले आसतले. ओके. लॉस कितलो लॉस तेंगे होलसेल तुगे फ्रीज फॅन्स आनी सायडीन तो स्टॉक सगळो हो सगळे स्टॉक वायन स्टॉक तेंचें जालां. आतां कितें तेणे डिटेल आमची सगळी घेवंक ना म्हळ्यार रावंड 1 लाख जावपाक शकता. वयरी वचोंक शकता कित्याक ताजो वायन स्टॉक. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.